Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for Repeaters Medical Badge for NEET 2022. थोड़े आज सेल्फ हेल्प ग्रुपक कन्फ्यूजन आशिले और थोड़े लोग मुद्दम कन्फ्यूजन क्रिएट करता आसा ते तांका बेस्ट येताले तुम्ही जर पहिली एग्रीमेंट साइन केलो जाल्यार पहिलीचीच रेट एप्लिकेबल जातली तशें कांय ना आनी पयली पासून एग्रीमेंट साइन केला जाल्यार नवी रेट जाली की ती एप्लिकेबल सगळ्यांक जातली सो आतां 7 तारखेच्यान प्रायमरीक 8 रुपया आनी अप्पर प्रायमरीक 10 रुपया ही रेट एप्लिकेबल जाता रायस आनी दाळ बी तशें दिले फुडले स्कूल जातकीर न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन आमकां फुडले स्कूल जर करचें पडलें जाल्यार तशें दितले गोवा फॉरवर्डाचो सरकाराच्या निर्णयाक येवकार ही ह्या माणकुल्या भुरग्यांचें जैत आसा हें ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या बायलांचें जैत आसा आनी अशे तरेन इश्यूज जे सामान्य बारीकाक समाजाक लागता बारीक लोकांक लागता ह्या गोवा फॉरवर्ड पक्ष आमचे अध्यक्ष विजय सरपत्र घेत रावतले प्रुडंटा खातीर नवसराज साळगांवकार